मोगाच्यानो आतां आमी शिंपयेंतलीं मोतयां आयकुया. जेन्ना आमी एका रुखाचें बी वोमतां वा आपशींच म्हणुया तें वाऱ्यान येवन तें भुंयचेर पडटा, कांय दिसांनी तें किर्लता. मागीर हळू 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 तो रोंपो वयर सरता, ताचें झाड जाता आनी मागीर रूख जाता. आनी हें सगळें जावंक ताका वर्सां लागतात. आतां जेन्ना एक व्हडलो रूख जाता, आमकां दोळ्याक कितें दिश्टी पडटा, त्या रुखाचें कांड, ट्रंक, खांदे, मागीर पानां, आनी फुलांचो रूख जाल्यार फुलां, आनी फळांचो रूख जाल्यार मागीर ताचेर फळां. पूण भुंय पोंदा त्या रुखाची पाळां आसतात पसरून, देखून तो रूख घट मजबूत रावता. वारें आयल्यार सोंपेपणी पडना, कित्याक ताची पाळां धरणी भितर रोंबलीं आसात. आतां हीं पाळां तितलींच गरजेचीं. जर रुखाची पाळां जर चड पोंदा वचूंक ना, वारें आयलें, वादळ आयलें, तो रूख पडटलो न्हय. हेंच आमी आमच्या जिविताक लागून करूंक जाता. आमचें जिवीत एका रुखा परी अशें आमी म्हणूं येता. तर आमच्या जिवितांत पाळां जाय. कसलीं पाळां? आमचीं तत्वां, प्रिंसिपल्स, आमचीं मोलां, वॅल्यूज, आमचें आध्यात्मीक जिवीत, स्पिरिच्युअल लायफ, हें सगळें आमच्या जिविताची पाळां. आनी हें सगळें आमकां आमच्या घराण्यांतल्यानूच मेळटा. जर घराण्यांत जर तत्वां आनी मोलां आसात, आध्यात्मीक जिवीत आसा, तर आमचें जिवीत तें आपणावन वाडटा. हें खूब गरजेचें आसता. जितलीं आमचीं पाळां मुळां घट जाल्लीं आसतात, तितलें आमचें जिवीत फुलता आनी परमळटा. मागीर पळया, आमचीं चिंतनां तीं कोणाक दिसनात, पळोवंक मेळनात, पूण आमचीं उतरां तीं दुसऱ्यांक आयकूंक मेळटात. आनी मागीर आमच्यो करण्यो, आमचें जिवीत, आमच्या जिविताची चाल, हें सगळें दुसऱ्यांक दिसता न्ही. आनी हांचेर ह्या आमच्या जें कितें लोकांक दिश्टी पडटा आनी आयकूंक येता, जावं आमचीं उतरां, जावं आमच्यो करण्यो, तांकां खाणाची पुरवण खंय थावन जाता? आमच्या जिविताच्या पाळांतल्यान. म्हूण जितलीं आमच्या जिवितांत तत्वां, मोलां आनी आध्यात्मिकता आसा, तितलें आमचें जिवीत बरें जाता. शिकप म्हणजे फकत वाचूंक बरोवंक येवप, हें इतलें शिकप न्हय. आनी सगळे शिकपी मनीस ते बरे मनीस म्हूण जायना. कित्याक खूब शिकले मनीस आसात, मनशां आसात संवसारांत, तीं बरीं मनशां म्हणूंक जायनात. तीं दुसऱ्यां कडेन झगडटात, गाळी संवतात, झगडून पडटात, दुसऱ्यांचें वायट उलयतात, वायट करतात. पूण जीं बरीं मनशां आसात, तांकां घडये शिकप ना जायत, पूण तांच्या जिवितांतलीं पाळां बरीं, तीं बरीं पाळां देखून आसात म्हणून तांच्या जिवितांत तांचें जिवीत फुलता आनी परमळटा. देखून आमी हाचेर म्हत्व दिवंक जाय. आमच्या पाळांचेर, कसलीं पाळां आमच्या जिवितांत आसात आनी हीं पाळां आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक जाय. बरें, आमच्या घराण्यांतल्यान आमकां कांय गजाली मेळटात, पूण त्यो पावनात. मागीर आमी आमच्या वाचपांतल्यान, दुसऱ्यांक पळोवन आनी जीं घडितां घडटा ताचेर नियाळ करून खुबश्यो गजाली आमी आपणावंक जातात, बऱ्यो गजाली. आनी जितल्यो आमी बऱ्यो गजाली आपणायता, तितलें आमकां फायद्याचें. कित्याक आमचें व्यक्तित्व वाडटा. व्यक्तित्व, पर्सनॅलिटी म्हणटा न्हू, तें कितें अशें फिक्स अशें
आसना तें बदलत आसता. आनी तें कित्याचेर आदारून बदलता? आमच्या पाळा मुळांचेर. म्हूण जितले आमी आमची पाळा मुळां घट करता, नवीं नवीं पाळां आमी तयार करता, तेन्ना आमच्या जिवितांत एक नवोच बदल येता. पूण आमी केन्ना केन्ना आमी अशें पळयता, वायट मनीस केन्ना केन्ना बरे जातात न्ही. सगळें सोडून दिवन बरे मनीस जाल्ले आसात. कित्याक तांचें व्यक्तित्व बदल्लें. कित्याक बदल्लें? तांची पाळा मुळां बदल्लीं. केन्ना केन्ना बरे मनीस वायट जातात. अशें कित्याक? कित्याक तांची बरीं पाळां गेलीं तांच्या जिवितांतलीं आनी वायट पाळां भितर सरलीं. म्हणटच फकत जें कितें भायर दिसता तें कितलें म्हत्वाचें, ताचे परसय चड म्हत्व जें दोळ्यांक दिसना, जमनी पंदा आसतात तीं पाळां मुळां, तीं गरजेचीं आसतात. म्हणटच आमी आमच्या जिवितांत सदां बरीं पाळां मुळां रोंबोया, फुलोवया, फळुया आनी दुसऱ्यांक बरें करुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.